오르지 내와 몬디 내와 롭단 길이 에굿 모가 파미 암치 모나 손도스다 암치 가자 물고다 암치 돌아올랐어 주이소이 주이소이 솔베스포라 암치 모나 손도스다 암치 가자 물고다 암치 돌아올랐어 주이소이 주이소이 솔베스포라 बापाची आणि पुताची आणि पवित्रात्म्यांची नावी आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमची सवी आसूं तुमचे सवे आसूं मोगाळ भावा भयणीनो जेन्ना आमी भावा भयणीच्या समाधान जियेता तेन्ना समुदायाचो एकचार बांदून येता आनी जेन्ना दुसऱ्याच्या दुखां त्रासांत वांटो घेता आनी आदार दिता तेन्ना जेजूचे खरें गोवाय आमी जाता कित्याक आमचो देव जावन आसा एक समुदाय बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तर हेच त्रियेक देवाचें बोळ घेवन आमच्या कुटुंबांत फामिलींत शेजाऱ्यांक आनी सगळे सुवातेर बरे करणेंतल्यान जेजूचें गोवाय जावंक बापाचें बोळ आनी कृपा ह्या मिसा बलिदानांत मागुया काय बरो विशय आयच्या सेवा धर्मांचो आमच्या बऱ्या कोरण्यांतल्यान आमचो मोग आमचो आशिर्वाद आमची शांती समुदायांत आसचे खातीर आमी मागता इश्टानो आज केली भाशेन आमी समेस्तां पासत मागुया आमी आमच्या समुदायान असलेच मोगाचे बांदपास घडोवन हाडचे खातीर मागुया आयज पल लोबो आपलो जल्माचो दीस मनयता म्हणटोच हाचे पासत देवाचो आशिर्वाद तिचेर आनी कुटुंबाचेरूय मागुया आनी जितले पावटी आमी आमच्या समुदायांत मोगाची जावंक ना जितले पावटी आमच्या चिंतनांतल्यान आमच्या कोरण्यांतल्यान दुसऱ्यांच्या जिवितांत दुसऱ्याच्या कुटुंबांत वाद विवाद आमी घडोवन हाडलेलो आसा असल्या आनी दुसऱ्या पातकांचो उगडास करुया देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोर अपराध हे पासत भाग्यवंत सुदां सांगवार मारयेक सगळ्या देवदूतांनी भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां बोगसूंक आमकां सासणांच्या जिविताक पावूंक Krishna
प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तूं मोई पासान फावो करताय त्या ओत्मीक ओकोत उदीक आमकां लाभोवच्याक कोतकोतीक अंतरेकांनी ह्या पवित्र रितीचो आमी फोड काडचो म्हूण तुजी खुशी. तर आमची काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड बोर आनी उर्बेवून कर. आमचे सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें जुवांवान नदर मारली आनी एक धवें खूब म्हाका दिश्टी पडलें आनी ताचेर बसलोलो कोण एकलो मनशाच्या पुता सारको. ताचे तकलेर एक भांगराचो मुकूट आनी हातांत दारीचो एक विलो आसलो. तेन्ना आनी एक देवदूत मंदिरांतलो भायर सरलो आनी कुपाचेर बसून आसलो. ताका ताणें व्हडल्यान म्हणलें, तुजो विलो लाय आनी लूंव, कारण लुवणेचो वेळ पावलो आनी पीक तयार जालां. उपरांत कुपाचेर बसलेल्या आपलो विलो संवसाराक लायलो आनी संवसाराची लुवणी केली. तेन्ना स्वर्गावेलो मंदिरांतलो आनी एक देवदूत तसलोच दारीचो विलो घेवन भायर सरलो. त्या मागीर उज्याचेर अधिकार आसलोलो आनी एक देवदूत वेडीवेलो भायर सरलो. ताणें दारीचो विलो आसलोले व्हडल्यान सांगलें, तुजो दारीचो विलो लाय आनी संवसाराचे दाख वेळीचे दाखो कातोर, कारण दाखो पिकल्यात. तेन्ना देवदूतान आपलो विलो संवसाराक लायलो. संवसाराचे दाख वेळीचो दाखो कातल्यो आनी देवाचे रागाचे व्हडले सोऱ्या गाण्यान घाल्ल्यो. देवाचें उतोर्ये. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. पृथ्वीची मुनसुबी सर्वेस्पोर करूंक येता. आनी एकदां पृथ्वीची मुनसुबी सर्वेस्पोर करूंक येता. परमेश्वर एकलोच राजा. राष्ट्रांनू गाजोवन सांगात, ताणें थीर केल्या संवसार, नितीची ताची राजवट. जबाब. पृथ्वीची मुनसुबी सर्वेस्पोर करूंक येता. स्वर्ग सगलो आनंद भोगूं उलासून सगलो संवसार. खूब बोल्ला दर्या सागर, आयकून दी ताचो गुणगुण. जबाब. पृथ्वीची मुनसुबी सर्वेस्पोर करूंक येता. फळां सयत पिकाळ जमीन, बुरकुटून आनंद भरीत. रानांतलीं सगलीं झाडां मुरगटून कुशाल भरीत. जबाब. पृथ्वीची मुनसुबी सर्वेस्पोर करूंक येता. मुनसुबी पृथ्वीची सगली नीट संवसाराची. वर्जाची करच्याक जोडटी परमेस्पोर होबले येता. जबाब. पृथ्वीची मुनसुबी सर्वेस्पोर करूंक येता. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. उत्तर मोच्या देवाची काळजान कोचून दवरतात. अर्पण म्हज्या जिवाची बापाक भक्तीन उबारता. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणी जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. महिमा तुका सुम्या.
देव मंदिराची गजाल करून तें कशें उत्तम फातरांनी आनी भोक्ती दानांनी निटयलोलें म्हूण सांगतल्यांक जेजून म्हणलें, तुमी जें पळयतात ताचो फातरार फातर उरचो ना तसले दीस येतले, ते सामके मळून उडयतले. ताणें ताचे लागीं विचारलें, गुरुजी हें केन्ना घडटलें आनी हें घडोवंक लागच्या सुमाराक कसल्यो खुणां जातली? ताणें म्हणलें, तुमकां कोणें फटयना जावंक चोत्रायेन रावात, तर जायते जाण म्हजे नांवान येवन आपुणूच तो काल लागीं पावला अशें म्हणटले. तुमी ताच्या फाटल्यान वचूं नाकात. तुमी झुजां आनी बंधनाची खबर आयकतात तेन्ना आकांतूंत नाकात. हें पयलें घडूंकूच जाय खरें, पूण शेवट रोगडोच येवचो ना. मागीर ताणें तांकां सांगलें, राष्ट्रांचेर राष्ट्र आनी राजांचेर राजा उपरसतले. हांगा थंय व्हडली भुंयकाम जातली, वाशांची पिडा येतली आनी बूक पडटली. अंतराळार भिरांकूळ घडण्यो आनी व्हडल्यो खुणां दिश्टी पडटल्यो. जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान हें वखणी तुका क्रिस्त. मोगाळ क्रिस्ती बाबा भयणांनो, लुवणेचो काळ लागीं पावला असली गजाल जरी तर पयल्या वाचपांत आमी आयकल्या जाल्यार शेवटाच्या वेळार जें घडचें आसा ताची गजाल जेजू आयच्या शिवर्तमानांतल्यान आमकां शिकोवन दिता. कित्याक आमी ह्या सेवा धर्मीक वर्साच्या शेवटांत आसात आनी ह्या सेवा धर्मीक वर्साच्या शेवटाक जेजू हेंच आमकां सांगूंक सोदता. संवसाराच्या शेवटाक जें घडचें आसा ताची शिकवण जेजू आमकां आपल्या उतरांतल्यान दिवंक सोदता जाल्यार गेल्या आयताराक आमी नियाळ केल्लो आसा जेजू सर्वांचो राजा. क्रिस्रायाची आमी परब केल्ली आसा आनी त्या दिसाक कशी परी जेजून ते मेंढरे आनी त्यो बोकड्यो तांचे आलोक आलोक तांकां सेपरेट करून तांची शिकवण दिल्ली आसा जाल्यार आयच्या ह्या चवथ्या नोवेनाच्या दिसाक आमी नियाळ करता समुदायीक जिवितांतल्यान जेजू गवाय जावया. आमच्या समुदायांतल्या समुदायीक जिवितांतल्यान जेजूचे गवाय, जेजूचे साक्षीदार आमी जावया म्हणून आयज आमचो पात्रोन बागयोन आंद्रे आमकां सगल्यांक उलो मारता. मोगाची क्रिस्ती बाबा भयणांनो, समुदायीक जेजूचे गवाय आमी कशे जातले? गेल्या आयताराक आमी मातेवाच्या शिवर्तमानांत 25व्या हवेसराचेर नियाळ केल्लो आसा, जंय जेजू बोकड्यांक दावे वाटेन जाल्यार शेडयांक दावे वाटेन जाल्यार बोकड्यांक दावे वाटेन घालता आनी उजव्या वाटेन आसलेल्या त्या मेंढऱ्यांक जेजू ही शिकवण दिवन म्हणटा, खुशाल जायात. उजव्या वाटेन आसलेल्या मेंढऱ्यांक जेजू म्हणटा, खुशाल बरी जायात. जाल्यार दावे वाटेन आसलेल्या बोकड्यांक जेजू नाकारता. कित्याक उजव्या वाटेन आसलेल्यो शेडयो जेजू म्हणटा, हांव भुकेल्लो, हांव ताणेल्लो, हांव वाटसुरो आसलो, हांव बोणकोडींत आसलो, हांव दुयेंत आसलो, तुवें म्हाका वेळ दिलो, तुवें म्हाका आशिर्वाद दिलो, तूं म्हज्या सोदेक आयलो. आनी हेकाच लागून जेजू म्हणटा, उजव्या वाटेन आसलोल्यांक सुभागी तुमी, सर्गींचें रायज तुमकां फावो जातलें. जाल्यार दावे वाटेन आसलेल्या बोकड्यांक जेजू कितें म्हणटा काय, शिराप तुमचेर, शिराप तुमचेर. कित्याक हांव भुकेल्लो, हांव ताणेल्लो, हांव वाटसुरो आसलो, हांव बोणकोडींत आसलो, हांव दुयेंत आसलो, तुवें म्हजी खबर मात घेवंक ना. म्हाका जेन्ना गरज आसली तुमची, तुमी म्हाका पावोवंक ना जाल्यार आतां म्हाकाय तुमची गरज ना म्हणून जेजू दाव्या वाटेन आसलेल्या ह्या बोकड्यांचेर निशेध मारता. मोगाचे क्रिस्ती बाबा भयणांनो, आयज
ह्या उजव्या वाटेन आसलेल्या शेळयांचेर आनी ह्या दाव्या वाटेन आसलेल्या बोकड्यांचेर आमी नियाळ करतना तूं आनी हांव आयज हे वेळार खंयच्या पंगडांत आसा काय? आमी ह्या उजव्या वाटेन आसलेल्या मेंढऱ्या भाशेन आमचें जिवीत दुसऱ्यांच्या आदाराक, दुसऱ्यांच्या सांगाताक, दुसऱ्यांक आशिर्वाद दिवंक, दुसऱ्यांक गरजेवंताक पावूंक आमी आमचें जिवीत सारलेलें आसा काय? वा आमी आपलेपणान, वडविकायेन, गौरवान आमचें जिवीत सारून जेजू तुका आनी म्हाका आमचेर निशेध मारूंक सोदता काय? मोगाचे क्रिस्ती बाबा भयणांनो, समुदायीक जिवीत हेंच जेन्ना आमी गरजेवंतांक पावतलीं, आकांताक सांपडलेल्यांक आमचो सांगात दितलीं, आमी आमच्या बऱ्या उतरां वरवीं, बऱ्या कोरण्या वरवीं, बऱ्या चिंतना वरवीं समुदायांत आसलेल्या लोकांक आमी पावतलीं, तेन्नाच मोगाचे क्रिस्ती बाबा भयणांनो आमी समुदायीक जिवीत जिवंक पावतलीं, आमी देवाच्यो शेळयो, उजव्या वाटेन आसलेल्यो शेळयो जावंक पावतल्यो. मोगाचे क्रिस्ती बाबा भयणांनो, देवान आमकां जायत्या देण्यांनी भरलेली आसात, देवान आमकां जायत्या आशिर्वादान भरलेली आसात, देवान आमकां जायते पवित्र आत्म्याची घोटाय दिल्ली आसा. हे पवित्र आत्म्याचे घोटायेन आमी दुसऱ्यांक आदाराची मनशां जातात काय? कांय उदाहरणां देवान तुमकां सोबीत सुंदर घरां दिल्लीं आसात आनी कांय जाणांक एकूच न्हय 2-3 बऱ्यान घरां आसात. देवान तुमकां सोबीत सुंदर भांगार शिंगार दान दौलत दिल्ली आसा. देवान तुमकां सोबीत सुंदर गाडयो दिल्ल्यो आसात, कोणाक एक जाल्यार कोणाक 2 दिन दिल्ल्यो आसात. मोगाच्या क्रिस्ती बाबा भयणांनो, जोडटीच्या दिसाक देव तुमचे लागीं विचारचो ना तुमचे लागीं कितलीं घरां आसात. जोडटेच्या दिसाक देव तुमचे लागीं विचारतो ना तुमचे लागीं कितलीं भांगार शिंगार दान दौलत आसात. जोडटेच्या दिसाक देव तुमचे लागीं विचारचो ना तुमचे लागीं कितल्यो गाडयो आसात. परतें जाल्यार देव तुमचे लागीं जरूर विचारतलो, हांवें तुमकां घरां दिल्लीं, कितल्या जाणांक ह्या घरांत तुमी आसरो दिल्लो आसा. हांवें तुमकां भांगार शिंगार दान दौलत दिल्ली, ह्या भांगार शिंगार दान दौलते वरवीं कितल्या जाणांक तुमी पावलेली आसात. हांवें तुमकां गाडयो दिल्ल्यो, ह्या गाडया वरवीं आकांताक सांपडलेल्यांक कितल्या जाणांक तुमी पावलेली आसात. जोडटेच्या दिसाक हे प्रश्न तुका आनी म्हाका जरूर देव घालतलो जाल्यार समुदायीक मनशां आयज तूं आनी हांव जावची गरज. मोगाचे क्रिस्ती बाबा भयणांनो, देवान जरी तर तुका आनी म्हाका जायत्या आशिर्वादान भरलेली आसात जाल्यार होच आशिर्वाद जेन्ना आमी दुसऱ्यांक वांटली, देव आमकां आनीकूय आशिर्वादान, देव आमकां आनीकूय कृपेन, देव आमकां आनीकूय पवित्र आत्म्याच्या घोटायेन भरतलो. गरजेचें म्हणल्यार देवान जरी तर म्हाका दिल्लें आसा, आमच्या समुदायांत आमी सेवेची, मोगाची, एकामेकाक पावतलीं, एकामेकाक सांगात दितलीं, आमच्या बऱ्या उतरांतल्यान एकामेकाक आमी आशिर्वाद दितलीं, असलीं मनशां जावया. आमच्या जिविताचेर नदर मारल्यार इश्टनो, ह्या उतरांतल्यान कितल्या जाणांक आमी काबार केल्ली आसा न्हय काय? ह्या उतरांतल्यान आमी कितल्या जाणांचेर शिराप घातलेलो आसा न्हय काय? ह्या उतरांतल्यान आमी कितले कुटुंब पुडयान फोडून काबार केल्ले आसात न्हय काय? आज जेजू तुमकां उलो करता, तुमच्या तोंडांतल्यान उतरां जीं भायर सोदतात आशिर्वादाची जावं दी, बरीं उतरां जावं दी, दुसऱ्यांक बेळसांव दितलीं जावं दी. मातेवाच्या शिव वर्तमानांत 12व्या स्वर 30 आनी 6 आनी 30 आनी 7 वड ही शिकवण आमकां दिता. जोडटेच्या दिसाक जी उतरां आमच्या तोंडांतल्यान भायर सोदतलीं, जोडटेच्या दिसाक जी उतरां आमच्या तोंडांतल्यान भायर सोदतलीं, त्या दर एका उतराची आमकां जोडटी दिवची पडटली. Matthew chapter 12 verses 36 and 37 ही शिकवण दिता जाल्यार आमच्या तोंडांतल्यान इश्टानो बरी उतरां, बऱ्या उतरांतल्यान बरी मार्गदर्शन, बरी मार्गदर्शनांतल्यान आमचे समुदाय मोगाच्यो, आमच्यो समुदाय एकवटाच्यो, आमच्यो समुदाय शांतीच्यो आमी करुया.
इश्टानू ही मारेकार पिडा आसा ही मारेकार पिडा चलता हे मारेकार पिडे वरवीं कितलो लोक हाल्लोलो आसा हे मारेकार पिडे वरवीं कितलो लोक काबार जाल्लो आसा आमी जाणाव देवान आमकां आयज पर्यंत सांबाळलेली आसा जाल्यार हो देवाचो आशिर्वाद तुका आनी म्हाका आयज देवान आयज पर्यंत आमकां राखलेली आसा जाल्यार ही देवाची बेळसांवां तुका आनी म्हाका जिरूल फुडें आमकां आमच्या कुटुंबांत हें दुयेंस आयिल्लें पूण देवान आमकां राखल्यांत आमकां सांबाळल्यांत जरी तर देवान आमकां सांबाळल्यांत जाल्यार इश्टानो आनीक एक संदी देवान आमकां दिल्ली आसा जो आशिर्वाद आमकां मेळ्ळलो आसा होच आशिर्वाद दुसऱ्यांक दिवंक किरीत भाशेन समुदायीक मनशां आमी जेजूचे गोवाय जावंक आयज तुका आनी म्हाका किरीत उलो जावन आसा मोगाचे क्रिस्ती बाबा भयणानो आमच्या पात्रोनान बागयोन आंद्रेन हेंच केलें ज्या जेजूक ताणें अणभवल्लो ह्या जेजूक ताणें पयले सुवातेर आपल्या समुदायांत जावं शिसा मदें जेजूच्या आपोस्तलां मदें ताणें एकामेका सवे वांटलो होच बाबार्द बोरवोसो जुंय जुंय तो गेलो थंय थंय ताणें होच बाबार्द बोरवोसो दिलो जाल्यार आयज तोच आमचो पात्रोन बागयोन आंद्रे तुका आनी म्हाकाय उलो कोत्ता आमच्या बऱ्या उतरांतल्यान किरीत भाशेन आमच्या समुदायांत आमी मोगाची आमी शांतीची आमी एकवटाची मनशां जावया जायते फावटी इश्टानो ही उतरां आमच्या तोंडांतल्यान आयकूंक येतात म्हाका कित्याक पडलां सोड ती गजाल ताचें तें करून दी मोरून दी मोगाचे क्रिस्ती बाबा भयणानो जायते फावटी आमच्या तोंडांतल्यान असलीं उतरां भायर सरतात म्हाका कित्याक पडलां जावं तें मरों तें तांचेर वायट वेळ येतोच आमी असलीं उतरां उलयतात जाल्यार जेन्ना आमचेर वायट वेळ येता तेन्ना तिवूय असलींच उतरां उलयतात मरो तो म्हज्या आकांताच्या वेळार म्हाका पावोंक ना तो म्हज्यो गजाल्यो कोत्तालो तो मोगाचे क्रिस्ती बाबा भयणानो हें म्हाका कित्याक पडलां तुका कित्याक पडलां सोडून दिवया केन्ना कोवीड जावन तूं आनी हांव काबार जातलीं देव जाणा आयज जरी तर आमी जिवी आसा जाल्यार देवाक आर्गांव दिनवास वाखाणणी दिवया बरी भलायक आमकां मागुया बरी भलायकेन आमच्यो समुदायो आमी मोगाच्यो एकवटाच्यो किरीत भाशेन आमच्या बऱ्या उतरांतल्यान जेजूचे गोवाय आमकां कर म्हणून आमच्या पात्रोनांक बागयोन आंद्रेक फुडें घालून ह्या नोवेनाच्या मिसांतल्यान मागुया आमी सगळीं उबी रावया आनी वेळार किरीत भाशेन आमी जोण एकल्या पासत मागुया आमच्या समुदायांत आमकां एकामेका सवे मोगान एकामेका सवे शांतीन एकामेका सवे एकवटान एकाच उतरान जेजूचे गोवाय आमच्या समुदायांत आमकां कर म्हणून ह्या मागण्यांतल्यान मागुया आयज समुदायाक भेटयलेलो दीस पाळटाना सगल्या गवण्याचेर आनी सगल्या चलतल्या समुदायाचेर वावराचेर आनी फुडाऱ्यांचेर बापाचो आशिर्वाद मागुया दोयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी दोयाळ बाबा ही मागणी तिलाक मैदान आनी पिशां डोंगरी ह्या वाड्यांतले सगल्या भावा भयणीच्या कुटुंब तांचो वावर आनी ताच्यो सगल्यो गरजो सांत आंद्रे फुडें घालून तांकां बापा लागीं आशिर्वाद कृपा आनी बोळ मागुया दोयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची
देव जावन आसा समुदायाचो नमुनो. आमच्यो समुदायो जिवाळ जावन देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमी नेटान पावलां मारूंक आनी एकामेकाच्या गरजांक आमी आदाराचीं जावंक बापाचें बोळ मागुया. दोयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी दोयाळ बाबा, ही मागणी कोविड-19 पिडेक कोश्टवलेल्या पेकोवणी, दुखवलेल्यांक बुजवण, मेलोल्यांक सासणाचें जिवीत आनी सोगल्यांक राख आनी सांबाळ, तशेंच ही पिडा बेगीन काबार जावं आमची आनी आख्ख्या संवसाराची काकूट कोर म्हूण देवाचें बोळ मागुया. दोयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्याची मागणी दोयाळ बाबा, ही मागणी सुर्गींच्या मोगाळ बापा, आमच्या भयणीन केल्ले मागणे मानून घे. आमची काकलूत करून ही पिडा आमचे वेली पयस कर सायबा, आनी आमकां सगल्यांक आमच्या समुदायांत तुज्या पुता जेजूचे गोवाई जावंक पवित्रात्म्याच्या शक्तीन भर. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. Asa Jesu, tu vens de lo, burgo do sol. Asa Jesu, tu vens de lo, burgo do sol. Amchi pagandun garu, nirmol gazandu gavobo. Amore, sondar koru, shanti koru. म्हज्या भावा भयणांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक बांदता तसलें जावून म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे निके पवित्रवेच्या आदवा सुरेस्पोर मानून घेव. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या मनाक भेटोवंक फॉर्मायलाय ती पवित्र देणी मोवाळायेन मानून घे. तांचे वरवीं आमी तुज्या दोयाळ काळजाक मानच्याक तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुज्या कृपेन बरोवन दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सुरेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वैवशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्याच फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोर उमथाव, जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवंतपण परगट्टाव. तिरबर वाशान ताचे मोहिमेवंत एण्यांक अंतरेकताव. देखून आतां देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र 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 लोडबराचो सुरेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सुर्गी तुका सोय सोय. सुरेस्पराची नांवी येता ताका सोय. उत्सुर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणांची सूर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमचे सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच खोशेन कोस मरोण सुसुकवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडलें. तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक खोराची हें रगत, पातकांचें बोक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावार्थाचो गूट पोरगोटुया. सुम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरताव. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगोट्टाव. तुझे येण्याक आमी ओतरेकताव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंवडी बापा आनी सगळे आत्मिकी वर्गा बराबर तिका प्रिथी मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणांची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोड सोडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे मिसा बेठेक आजीर आसात तांची, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, PWD, म्युनिसिपालिटी हातून वावर करतात तांची, सगल्या आमच्या वास्कुच्या गोरेब्यांची, भुरगें बाळ ना तांची, तुजे सरशिल्लीं भावार्थान पयस गेल्यान तांची तूं दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माई सांगाती, बागयोन धर्म दोता आनी सर्व खाडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बराबर बागयोन सांत आंद्रे बराबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक बाग फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. या जेजू वरवीं, या जेजू सांगाता, याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदोनानीक वैव तुका सासनाच्या सासना. मोगाच्या क्रिस्ती बाबा भयणांनो, आमी सगलीं देवाची भुरगीं, एकामेकाची बाबा भयणां, समुदायाची मनशां. आयज हें प्रार्थन आमी उदरगार धरता. हें प्रार्थन आमी म्हणटाना आमी प्रार्थुया. आमकां सगल्यांक जेजूचे घोवाई किरीत भशेन आमच्या समुदायान, आमच्या बऱ्या उतरांतल्यान, आमच्या बऱ्या कोरण्यांतल्यान, आमच्या बऱ्या चिंतनांतल्यान जेजूक परगटूंक पवित्र आत्म्याचे घोटायेन आमकां सगल्यांक बुरमुळोन हे वेळार बापाक उलो मारुया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राईस आमकां येवूं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दीस बरो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां तांणी पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशानोत रेखतांव. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुमियाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान जेजूची शांती दिवया. देवाची शेळे संवसाराचे पाप कटिले आमची काकलत कर. देवाची शेळे संवसाराचे पाप कटिले आमची काकलत कर. देवाची शेळे संवसाराचे पाप कटिले आमकां शांती दी. होस्तो सुमी जेजू क्रिस्त बाप पूत आनी पवित्र आत्मो ह्या समुदायाचो वांगडी आयज आमच्या काळजांत दिवंक सोदता. ताची कूड आमकां तो घेवन येता. आमी आमच्याय जिवितांतल्यान आमच्या समुदायांत ताचे भाशेन मोगाची शांतीची एकवटाची मनशां जावंक पवित्र आत्म्याची गोठाय तो आमकां घेवन येता. ह्या शिळेच्या जेवणाका पयल्यान ती सगळी आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण जे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या संस्कारांत वांटो दिवन तुवें आमकां संतोशान भरल्यांत. तुज्या मोगाच्या विगींतली आनी आमच्या भावा भयणाच्या एकवटांतली वेगळी सरूंक केदींच आमकां निर्मी नाका. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी चोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या वावर धंद्याचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूचे गोवाय जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे ओडोपकार.
बाय्यून आंद्रे आमचे पासत विनोती कर जेजू क्रिस्तान बसायला दे आमकां फावो जावच्या प्रार्थुया भोव मोगाळ बापा शिव वर्तमान पोरगोटूंक आनी पोरजेचो गवळी जावंक जेजून विचून काडलोल्या बागेवन आंद्रेक आपल्या आपोवण्यांक पाडो दिवन खुर्सार मोरोपुर्यान जेजूक विस्वाशी रावलोय ताचे विणवणेन आमकां सगल्यांक पूण भोव करून आमच्या गवळ्यांक शेवटपुर्यान जेजूक विश्वासी रावूंक बोड दी म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमची सोवी आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव Galilea, locaci culice